आमी पळोवपाक शकता कंप्युटर आसा पूण बसपी हांगासर कोण ना। आमी पळोवपाक शकता टायम 9:35 पूण हांगासर खुर्च्यांचेर कोणूच ना, फक्त फॅन चालू आसा। पूण आनी कोण दिसना, तुमी एक दिसता आनी एक स्टाफ आनी एक तुमचो स्टाफ दिसता म्हणून सांगलें। फोंड्या आशिल्ल्या असिस्टंट डिस्ट्रिक्ट एज्युकेशनल इन्स्पेक्टर्स ऑफिस अर्थात ADEI हांगासर खंय सकाळच्या वेळार स्टाफ एक तर उसरा येता नाजाल्यार सकाळच्या वेळार ऑफिसान आसना म्हूण कांय लोकांची कागाळ आशिल्ली। हाचीच दखल घेत इन गोवा रिपोर्टरान सकाळी 9:30 वरांचेर ह्या ऑफिसाक भेट दिली। त्या वेळार कांय खुर्च्यो खंय खाली आशिल्ल्याचें चित्र दिसून आयलें। खाली खुर्च्या बद्दल प्रश्न केल्यार सगळ्योच खुर्च्यो कामगारां खातीर आसना म्हूण थंयच्या अधिकाऱ्यांनी स्पश्ट केलें। ह्या विशींची सविस्तर बातमी पळोवयात। आमी पळोवपाक शकता आमी एज्युकेशन डिपार्टमेंटान आसा। 9:30 टायम आसा पूण पळोवपाक शकता आमी हांगा कोणूच ना बसलेलो। फक्त फॅन मात चालू आहा। रिपोर्टर रे हय कित्याक हां कित्याक 9:30 जाले तरी कोण ना हांगासर म्हणून। आमी पळोवपाक शकता कंप्युटर आसा पूण बसपी हांगासर कोण ना। आमी पळोवपाक शकता टायम एक स्टाफ हांगासर आमकां दिश्टी पडटा। भायर जर आमी टायम पळयलो आसत जाल्यार टायम आसा 9:30 स्टार्ट। फॅन चालू आहा। हॅलो हॅलो फक्त ADI आमकां एकलो दिश्टी पडटा पूण स्टाफ हांगासर आमकां तूं परमिशन घेवपाक जाय न्हू, कितें करता भितर येवपाक जाय आनी अशें चलता म्हणून आपूण वळख दाखय हय वळख दाखयलें मागीर कितें आसा मागीर तें परमिशन घेवन प्रोसेस चालू करूं। ओके आमी आमचें काम करता। ओके तुजें नांव कितें? म्हाजें नांव दिनेश नायक। दिनेश नायक। आनी कितें म्हणून करपाक गेला तो? हांव हांगासर अशी कंप्लेन आशिल्ली की हांगासर येयलो काय स्टाफ हांगासर कोण आसना। हय कोण आसना म्हूण खंयच्या टायमार आसना म्हणून सकाळचो सकाळी पूण कितें आतां टायम कितलो जालो? हय आतां टायम जालो 9:35 9:35 पूण हांगासर खुर्च्यांचेर कोणूच ना। हय सांग फक्त फॅन चालू आसा। हय आनी कितें चालू आसा? पूण आनी कोण दिसना, तुमी एक दिसता आनी एक स्टाफ आनी एक तुमचो स्टाफ दिसता म्हणून सांगलें। हय तो दाखयलो आमी भितर एक आहा। एक आसा पळय हय कितले आसा? एक आसा तें तुमकां एक आसा पळय मरे 1 2 3 खुर्च्यो कितल्यो खाली आहा पळयात। खुर्च्या आसा म्हणून सगळी स्टाफाकच नासता त्यो। ओके आं आमी सद्या आसा फोंड्या जे ADIचें ऑफिस आसा त्या ऑफिसान हांगासर आयिल्ले। आमचे कडेन एज अ पत्रकार म्हणून जायत्या जाणांच्यो कंप्लेंट्स आशिल्ल्यो की हांगासर येयल्या उपरांत स्टाफ जो आसा हो स्टाफ आसना। पूण जेन्ना आमी हांगासर 9:30 सुमार पावले तेन्ना फक्त ADI दिसलो, 1-2 स्टाफ दिसले पूण खुर्च्यो जर आसत जाल्यार त्यो खुर्च्यो पुराय ज्यो आसा ह्यो खाली आसा। आमी जर वयले फॅन जर पळयले आसत जाल्यार फॅनाचे वारें जें आसा हें मिस्टर इंडिया खाता। फॅन चालू आसा पुणून तें वारें घेवपी कोण ना। सो खंय तरी एज्युकेशन डिपार्टमेंट जे डायरेक्टर आसा जिंगडे सर हाणें खंय तरी लक्ष घालपाची गरज आसा। कारण जेन्ना लोक हांगासर येता तेन्ना लोकां खातीर हें ऑफिस आसा। जेन्ना अशा पद्दतीच्यो जेन्ना कंप्लेंट्स आमचे कडेन येता तेन्ना आमकांय बी हांगासर येवन पासय मारची पडटा। सो त्या खातीर आमी आज हांगासर आयिल्ले पळय जाल्यार स्टाफ हांगासर कोण ना। ADI जो आसा हो आसा पुणून तोवूय बी आमकां म्हणजे सांगतात की बाबा कितलो स्टाफ आसा कितें आसा तो आमी तांकांय बी आमी दाखयलो
आमी पळोवपाक शकता टायम जो आसा हो 9:30 आसा, 9:30 ते 1:05 आसा, पुणून हांगासर आमकां त्या पद्दतीचो स्टाफ कोण दिसोंक ना. सो तुमीच डिसायड करचें. जो एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचो जो मंत्री आसा CM प्रमोद सावंत हाणेंय बी खंय तरी हेजेर लक्ष घालपाची गरज आसा. फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक.